नमस्कार. आमच्या सरभोंवतणी सैमांत कितल्योश्योच अजापांच्यो गजाली दिसून येता. दरेक गजाल आमकां कितें ना कितें तरी शिकयता. तर ह्याच विशयाचेर आपले विचार उक्तायतात आश्विनी च्यारी. तांचें हें उलोवप सैम आमचो गुरू. नमस्कार. हांव अश्विनी च्यारी आनी आयज म्हज्या उलोवपाचो विशय आसा सैम आमचो गुरू. वर्सभर विद्यार्थ्यांक तांच्या गुरूचें मार्गदर्शन लाभता. गुरू समान आवय बापायचो, घरच्या वडील मनशांचो साथ लाभता. वर्सभर वर्गांत बसून नवे नवे धडे भुरगे गिरयतात. नवे विशय, नव्यो संकल्पना जाणून समजून घेवपाचो यत्न करतात. पूण शिकप हें फकत शाळा कॉलेजींच्याच विद्यार्थ्यां खातीर 4 भिंती भितरूच मर्यादीत आसा काय? जाल्यार ना. आमच्या दर एकल्याच्या जिणेंत एक असो गुरू आसा जो सदांच आमचे बरोबर आसता, पूण आमी ताका गुरू ह्या नदरेन पळयनात. हो गुरू आमकां पाटी पुस्तक घेवन शिकयना, तरी लेगीत ताच्या शिकोवपांत खूब गांभीर्य आसा, शाणपण आसा. ताचे कडल्यान खूब कितें शिकपा सारकें आसा. तो गुरू म्हणजे आमच्या भोंवतणी आशिल्लो सैम. हय, सैम आमचो कायम स्वरुपी शिक्षक. दर सकाळी सुर्याची किरणां एक प्रेरणा दिवन वता. चंद्राची शितळकाय एक विचार दिता. सैम हो फकत आमच्या भोंवतणी आशिल्लो परिसरूच न्हय, जाल्यार तो दर खिणाक आमकां नकळत खूब कितें शिकयत आसता. सैम आमचो काल, आयज आनी फाल्यांचो कायम स्वरुपी शिक्षक. त्या जगातलें एक सर्वश्रेष्ठ विद्यापिठूच म्हणल्यार जाता. अविस्मरणीय काळासावन आमचे ऋषिमुनी, शास्त्रज्ञ, कवी कवयित्री हांच्यांनी सैमा कडल्यानूच धडे घेतल्यात. व्हांवते न्हंयेसावन ते उंच तेंगशी गांठिल्ल्या दोंगरा कडल्यान, बदलत्या ऋतू पसून ते मळबांतल्या नखेत्रां मेरेन सैम आमचे कडेन उलयता, उतराविणे उलयता, मार्गदर्शन करता. ताची शिकवण खूब सादी, सोपी पूण गंभीर. सैमांतलो सगळ्यांत धीर दिवपी आनी उदार शिक्षक म्हणल्यार झाड. एक झाड ल्हानशें बी म्हणून सुरू जाता. तें शांतपणान वाडटा. दीस वतात, वर्सां वतात. ते सुर्याची खर किरणां, वादळ, वारें, वत, पावस सोंसता. तरी लेगीत ताची पाळां मुळां भुंयेंत घट्ट धरून आसता. काळ वता तसो तें एक भव्य रूख जाता. सावळी दिता, फळां दिता, आलाशिरो दिता. झाड आमकां धीर, जिद्द आनी अपेक्षा नासतना दिवपाचें मोल शिकयता. कल्पना करात, आमी आमचें जिवीत झाडा सारकें जगूंक शिकतले जाल्यार आमच्या मुल्यांक धरून रावप, अडचणींतल्यान धीटपणान उबें रावप आनी हेरांक निस्वार्थीपणान दिवप हीच शिकवण मेळटा. आतां न्हंये कडेन वळुया. सदांच आपली वाट काडीत व्हांवपी एक न्हंय केन्नाच स्थिरावना. ती फातरावेल्यान, देंगणांतल्यान केन्ना सरळ जाल्यार केन्ना वांकडी तिकडी आपली वाट काडीत वता. ती भूतकाळाचो विचार करना आनी फुडाराचो विरोध करना. तातूंतल्यान आमकां लवचीकताय शिकयता. आडमेळी आसून लेगीत नवो मार्ग काडटा. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणल्यार ती आपलो हेतू केन्नाच विसरना, तो म्हणल्यार व्हांवप. जिणेंत कितल्योय अडचणी येवं, आपलो प्रवाह चालू दवरपाक न्हंय आमकां शिकयता. सोडप, जुळोवन घेवप आनी वाटेर मेळपी दर एकल्याक समजून घेवप. आतां ऋतूंचो विचार करुया. दरेक हंगाम कितें तरी नवें हाडटा. बदल हो सैमीक आसता. हें सैमूच आमकां शिकयता. खंयचीय गजाल ही सदांकाळ टिकना. सैमांतूय आनी आमच्या जिवितांतूय. सूख, दूख, यश, अपेस सगळें सैमांतल्या ऋतुवरी. ते येतात आनी वतात. आनी जशें आमी बदलत्या हवामानाक प्रतिकार करूंक शकनात, तशें आमी जिणेंतलो बदल स्विकारपाक शिकपाक जाय. तुमी केन्ना मुयेक वा म्होंवामुसाक पळयलां? सैमांतले हे सामके ल्हान प्राणी, पूण तांच्यांतली शिस्तबद्धता, तांचे कश्ट आनी तांचो एकवट शिकपा सारको. एक मूय आपल्या ताकी परस चड पट्टीन दाणो गोटो पुंजायता. फकत स्वता खातीर न्हय, तर हेर मुयां खातीरूय ती अथक परिश्रमान काम करता. तेच प्रमाण म्होंवामूस न थकता उठटा, फुलांतले म्होंव एकठांय करता. तेवूय फकत स्वता खातीर न्हय, तर सगळ्या खातीर म्होंव तयार करता.
हे प्राणी आमकां नम्रताय, समर्पण आनी सामाजीक जिणेची सोबीतकाय शिकयता. आमच्यांतलें चैतन्य सदांच जागे आसूंक जाय हें शिकयता. आतां वयर मळबा कडेन पळोवया. विशाल, शांत, केन्नाच रजा घेना असो सैमांतलो घटक. तातूंत कुपां, सूर्य, चंद्र, नखेत्रां सगळेंच धरता. मळब आमकां आमचें मन आनी काळीज विस्तारपाक शिकयता. अहंकार, राग, मत्सर हांकां चड म्हत्व दिनासतना मोठ्या मनान दुसऱ्यांक स्विकारपाक शिकयता. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी ल्हान ल्हान गजालींनी अडकतात. मळब आमकां व्हड जावपाची याद करून दिता. माफ करपाक, समजून घेवपाक, स्थिर रावपाक शिकयता. पाखो हो आनीक एक अद्भुत शिक्षक. तो एक ल्हान भोमो म्हणून जिणेक सुरवात करता. सहसा कोणाच्या नदरेक तो येना. काळांतरान ताचें रुपांतरण एक सुंदर पाख्यांत जाता. परिवर्तन आमकां सगळ्यांक शक्य आसा हें आमकां शिकयता. आयज आमी कोण आसात तशींच आमी सदांच उरची ना. तातूंत परिवर्तन जातलेंच. आत्मनिरीक्षण, धीर आनी बदल हांचे वरवीं आमीय कितें तरी सोबीत जावंक शकतात. पाख्याच्या भोम्याची वाड जरी एकसुरी आनी काळखे स्थितीन जाली तरी ताचे वाडीक ती गरजेची. आमच्या मनशाच्या बाबतींतूय हेंच घडटा. आमचो संघर्शाचो काळूच आमकां घडयता. तो कोणाच्या नदरेक येना. सैमांतलो आनीक एक म्हत्वाचो शिक्षक म्हणल्यार समतोल. पर्यावरणीय समतोल आमकां खूब कितें शिकयता. रात आनी दीस, उश्णताय आनी थंडसाण, शिकार आनी शिकारी हांचे मदलो समतोल. सैमांतली खंयचीच गजाल अनुपयोगी थारना. जमनीर पडिल्लें दर एक पान मातयेन भरसता. दर एका शेवटाची सुरवात जाता. तेच तरेन आमच्या जिवितांतूय समतोल म्हत्वाचो. जितलें काम करता तितलो विसव घेवप गरजेचें. आमी उलयतात जाल्यार फुडल्या मनशाचें आयकप गरजेचें. दुसऱ्या कडल्यान घेतात जाल्यार परत तांकां दिवप तितलेंच गरजेचें. सैम आमकां जापसालदारकी शिकयता. मनीस सैमाचोच एक भाग. आमच्या कर्तुबांक लागून सैमाचेर ताचो वायट परिणाम जावपाक लागला. आमी निर्माण केल्लें प्रदुशण, सैमीक गिरेस्तकायेचो दुरुपयोग करप ह्यो गजाली आमचेरूच खंय ना खंय परतता. रानां नश्ट करप, न्हंयो इबाडल्यात ह्या आमच्या कृतीक लागून आमी स्वताकूच लुकसाण करून घेतलां. आमची सैमीक गिरेस्तकाय नश्ट जावपाचे वाटेर आसा. दर कृतीचो परिणाम आसता तशें सैम आमकां शिकयता. फकत स्वताचोच न्हय जाल्यार फुडल्या पिळगेचोय विचार करूंक जाय. ही जापसालदारकेची जाण सैम आमकां दिता. सैम आमकां व्याख्यानां दिवन शिकयना जाल्यार ताचें अस्तित्वूच आमकां खूब कितें शिकयता. मोबायल, टीव्ही सगळ्या विद्युत उपकरणां पासून मातशें कुशीक सरून सैमाच्या गोपांत, सैमाच्या सहवासांत आमी आमचो वेळ सारूंक जाय. झाडां लावप, ताची जतनाय घेवप, उदक सांबाळून वापरप, शक्य आसा थंय लागींच खंय वचपाक जाय जाल्यार चलून वचप. ह्या सारकेलीं पावलां उखल्लीं जाल्यार आमी सैमान दिल्ल्या शिकवणी खातीर गुरुदक्षिणा ह्या नदरेन आमी दिवंक शकतलीं. सैमान दिल्ली दर एक शिकवण उपयोगाची थारतली. सैम फकत आमकां संसाधन उपलब्ध करून दिवपाचें साधन नासून तो आमचो गुरू, एक मार्गदर्शक. ताचो आदर करुया, ताचे कडल्यान शिकुया, ताची राखण करुया, ताचे वांगडा चलुया. तंत्रगिन्यान कितलेंय मुखार पावूं, कितलेंय नवे सोद लागूं, निमणें सैमाच्याच गोपांत आमकां जगचें आसा. देव बरें करूं. सैम आमचो गुरू. सैमांत भरिल्ल्या अप्रुपाच्या गजालींचेर आपले विचार उक्तायताल्यो आश्विनी च्यारी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो कार्यावळी आतां आयकात आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर. FM रेनबो गोवा ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.